Stotram 88 Vilap Sorvespora म्हज्या देवा दिसभर तुका उलो मारता रातचो तुजे मुखार रुडोन करीत आसा म्हजे मागणें पावून तुजे मुखार म्हज्या रुडोनाक कान दी म्हजो आत्मो सगळोच वायटां विघ्नांक सांपडला म्हजो जीव सारको नरकाचे देगेर पावला फोंडान देंवलोल्या वरी हांव जालां सगळें म्हजें बळ विरून गेलें मेल्ल्या मोदें म्हाका सोदून सोडला मेल्ल्या मोदें म्हाका सोडून सोडला जिवेशी मारलोल्या आनी समाधीनी पुल्लोल्या मोदें हांव पडलां असल्यांचो तूं उगडास धरिनाय तुज्या हातांतलीं तीं भायर पडल्यांत तांचे सारको हांव जालां खोल खोल खोंडांत पातालाच्या कालोखांत तुवें म्हाका शेवटिलाय म्हजेर बसला तुज्या रागाचो भार तुज्या ल्हारांच्या लोटांत हांव पळय बुडटां म्हज्या इश्टांक तुवें म्हजे सोशिले पयस काडल्याय तांकां म्हजो कंटालो हाडलाय बुणकुंडींत पडलां म्हज्यान भायर सरूं नजो khontin-dukhin म्हजे दोळे गेले सुजून दिसभर तुका उलो मारता सर्वेस्परा तुजे मुखार हात जोडून रावता मेल्ल्या खातीर तूं कितें विस्मितां कोत्तलोय मेल्ल्यांच्यो सावळ्यो उठून तुजी तुस्त कोत्तल्यो कितें फोंडान तुज्या बोळ्यापणाची खबर कोण कोत्ता निसणटणाच्या जाग्यार तुज्या विस्वाशीपणाची गजाल कोण करीत काळोखान तुज्या विस्मितांची वळूख आसा कोणाक नरकांत कोणाक आसा तुज्या प्रमाणीकपणाचो उगडास हांव तरी तुका उलो मारतां सकाळचें म्हजें मागणें तुजे मुखार चडटा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका सोडलाय कित्याक तुजें मुखामोळ म्हाका लिपयताय म्हजे तोन्ने पिरायेर थावन हांव दोळ्ळिरो मन्नाचे तोणीर पावलोल्या सारको तुजी खास हांवें सोंसली बोळ म्हजें विरून गेलें तुजो खोर राग म्हज्या माथ्यार बसलो तुज्या भिरांकूळ दोगदोगांनी म्हजो जालो भोंग बुडटे उदका वरी दिसभर म्हाका वेदो घालतात सोबोवती म्हज्या आंगार पडटात इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक म्हजे सोशिले पयस काडल्याय काळोखा शिवाय कोणाचो म्हाका सांगात ना देवाचें उतर